ह्या PWDच्या गाळपणाक लागून हांगा कोणी मरूंक शकता। जाल्यार हो खांब पळय 1 मिटर सुद्दां ना। हांगासर पळयलो न्ही, हो रस्तो पळय 1 मिटर सुद्दां ना। 1 मिटराचेर हो खांब गायला। हाका हे जबाबदार कोण? फाल्यां सकाळ कोणें हाडून मोटरसायकल मारली किंवा गाडी मारून कोण तरी मेलो जाल्यार हाका जबाबदार कोण? हांव आसा राष्ट्रीय राजमार्ग 66 नॅशनल हायवे 66 आनीक तुमी पळोवंक शकता आज हो डिमार्केशनाचो खांबो हांगा घाल्लो आसा। हांव एक प्रश्न करता सरकारा कडेन, तुमी वतात थंय AI कॅमेरा घायला फक्त लोकांक घरा कडेन फायन धाडपाक आनी लोकांक सदोवपाक। आज गोंयांत कितलेशे पर्यटक येता, रातचे तांकां रातीन कितलेशे एक्सिडेंट जाता। जाल्यार हो खांब पळय 1 मिटर सुद्दां ना। हांगासर पळयलो न्ही, हो रस्तो पळय 1 मिटर सुद्दां ना। 1 मिटराचेर हो खांब गायला। हाका हे जबाबदार कोण? फाल्यां सकाळ कोणें हाडून मोटरसायकल मारली किंवा गाडी मारून कोण तरी मेलो जाल्यार हाका जबाबदार कोण? तुम्ही अशेंच करता। हायवे डिपार्टमेंटा कडेन प्रश्न करता, हें कितें? हें चल्लां कितें? रस्त्या सायडी इतले तुमी घातलो तो, अरे तुमी कितें तरी हाका इंडिकेशन दवरपाक जाय, एक तरी हाका टेप मारपाक जाय आसली, तें कांय ना। हाडला खांब घातला, फाल्यां सकाळ हाका मारून मेले जबाबदार कोण? तुमी ताची कंपेन्सेशन दितले, तुमी ताच्या फॅमिली न्याय दितले? हें अशें जावपाक जायना। ताका लागून ताबडतोब हांव हायवे कडेन डिपार्टमेंटान एक विनंती करता आनी मागता हो जातीन तें काडून तुमी सायडीक दवरचो। एक बारीकशें ल्हानशें इंडिकेशन घाला आनी हो सायडीक दवरता, ताकी कोणा दुसऱ्या त्रास जायना जावपाक। रस्तो सुरक्षीत दवरपाचें काम PWD आनी पुलिशेचें। लोक सुरक्षीत वचूं म्हूण आयज AI कॅमेरे बसयल्ले आसात, पूण लोक म्हणटात की AI कॅमेरे आमी सुरक्षीत वचपा लागून न्ही, आमी चुकले की घरा कडेन फायन धाडपाक म्हूण। आमचे कोणाक पडिल्लेच ना। आयज म्हाका फस्ट भावान फोन केलो की माशें टू पोळे हो 4 लेन हायवे आतां आनी हाजेर डिमार्केशन जाल्लें आसा आनी फातर घाल्ले आसात। हे फातर इतले हायटीन घालपाक गरज कितें आशिल्ले आमकां खबर ना, पूण तरी आसतना फातर हे घाल्याचे घाल्या व्हडले, पूण हे घालतरी हांगा कितें तरी इंडिकेशन आसपा आशिल्लें, कारण रातच्यो 2 गाडी हाडच्यान त्या हाडच्यान वतात, ते रातचे हें कळना, गोरवां आसता ती कळनात आनी हाका मारून कोणी मरपाक शकतालो। हांगा येवन पयल्यार खरी खबर, कारण ह्या PWDच्या गाळपणाक लागून हांगा कोणी मरूंक शकता। आनी ताका लागून आयज म्हाका जेन्ना कस्टमरान फोन केलो तेन्ना हांव येतना ही रेडियम टेप घेवन आयला, ही म्हजी पयशांची हाडली हांवें, कित्याक कोणी हांगा मरपाक नाका म्हणून। आतां हांव ती मारता, अशीच बाकी कडेनय बी सरकारान मारची, PWD अधिकाऱ्यान मारची म्हूण लोकांनी डिमांड केल्ली आसा। कारण अशी जर इंडिकेशन दिसत जाल्यार कोणा तरी कळटा हांगा कितें तरी पार्क आसा म्हूण, पूण हांगा PWD अजिबात लक्ष दिलें ना आनी अशे खूब कडेन खामी घाल्ले आसात। थंय तांणी हाडून टेप मारची आनीक लोक मागता आतां की तुमी असली घालपणां करनाकात, कारण कोणी मरतरी मागीर कितें म्हणटा, ना रे ताजो वेळ वायट आशिल्लो म्हूण तो मेलो म्हूण। ही कर्मां कोण पळयना, ताका लागून जातली बेगीन ज्या जाग्यार रस्त्या देखून खामी घाल्यात तांकां अशी रेडियम टेपी मारच्यो आनी त्यो बी क्वॉलिटी मारच्यो। खूब कडेन मारतात पूण ताची क्वॉलिटी उरना आनी त्यो रातच्यो शायन जायनात, तेन्ना असली क्वॉलिटी मारची म्हूण आतां गांवचे लोक मागतात। इन गोवा खातीर प्रभू गांवकार काणकोण।